देवदी आमच्या विगाराचे सुपिरियराचेर हांगा वावरता सगळे पाद्री पवित्रात्मा बरोवन बरी भलायकी तांकां फावज जावंदी आमच्या मदें आसता दोगांय जाण पिडेस्त पाद्रीक आमी जेजू मुखार उबारया सोमेची सकत तांचे देवनी उदी सोमेची कृपा तांचे देवनी उदी सोम्या तूं हातले आजयसा प्रत्येक हर एक वेळा वावर करता आसतना ह्या रितीरेच्या वेळा जायते सेवा दिवन आसच्या या फिरगस पाद्रीकी आशीर्वादांनी भर म्हणून मागव्या हालेलुया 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 सांभाळ आमकां तेसलोनिकराच्या पत्रांत बरयता सदांच तुमी कुशाल रावा कीर्तन जायते स्वता बरयता हर एक वेळा तुमी कुशालान जिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सॉन्ग अशें आसा मैं अंदर बाहर ऊपर नीचे सदा खुश रहो प्रेज द लॉर्ड खुश रहो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दूसरे यीशु मसीह आया पापों को धोया मैं अंदर बाहर ऊपर नीचे सदा खुश रहो प्रेज द लॉर्ड मागिर सेकंड वर्स आगे पीछे दाएं बाएं सदा खुश रहो प्रेज द लॉर्ड मैं आगे पीछे आगे म्हणटा मुखार पळया पीछे म्हणटा फाटी पळया दाएं म्हणटा तिशीन पळया दाएं बाएं सदा खुश रहो प्रेज द लॉर्ड यीशु मसीह आया पापों को धोया प्रेज द लॉर्ड मागिर बसून बसून वयगिना बरो एक्सरसाइज करूया सगळे उबे रावया हालेलुया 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 हांगा 3 दीस रितीर चलून आसा तुमकां बेजार जाला गे बेजार जाला गे 3 दीस रितीर आयकून बेजार जाला गे प्रेज द लॉर्ड खुश आसात गे प्रेज द लॉर्ड तुमच्या खुशीन आसता एक हात मेळया प्रेज द लॉर्ड म्हणून आसता तोंडान हालेलुया आसता तोंडान हालेलुया दोन्ही हात आमचे वयर उबारया दोन्ही हात नेट दोन्ही हात वयर उबारया जोरान ताळयो पडून जेजूक आमी स्तुती करया हालेलुया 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 सगळे हालेलुया हालेलुया जोरान ताळयो पडून जोरान सगळे नीट आवाजात बसून जोरान ताळयो पडून अंदर बाहर ऊपर नीचे सदा खुश रहो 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 यीशु मसीह आया पापों को धोया मैं अंदर बाहर ऊपर नीचे सदा खुश रहो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड परतून तुम्ही सांगा पण सॉन्ग मैं अंदर बाहर ऊपर नीचे सदा खुश रहो सदा सदा हा सॉन्ग तसा ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 एका वेळ पळोवन सांगा मैं अंदर बाहर ऊपर नीचे सदा खुश रहो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सांगा पळोवन प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 चला अंदर बाहर ऊपर नीचे सदा खुश रहो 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 यीशु मसीह आया पापों को धोया अंदर बाहर ऊपर नीचे सदा खुश रहो यीशु मसीह आया पापों को धोया अंदर बाहर ऊपर नीचे सदा खुश रहो
बाएं सदा खुश रहो, मैं आगे पीछे दाएं बाएं सदा खुश रहो, मैं आगे पीछे दाएं बाएं सदा खुश रहो, मैं आगे पीछे दाएं बाएं सदा खुश रहो। यीशु मसीह आया, पापों को धोया, मैं आगे पीछे दाएं बाएं सदा खुश रहो। यीशु मसीह आया, पापों को धोया, मैं आगे पीछे दाएं बाएं सदा खुश रहो। हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आगे पीछे पटलान पळया, प्रेज द लॉर्ड. आणि सांगा आगे पीछे दाये बाये म्हाका पळय नाका, कुशीन असल्यान पळया, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या सायडीर कोण बसले पळय ताका सांगा, प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हसत्या तोंडान म्हणा, थोडी जाण नीट उबे रावला, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. येस. आगे पीछे दाएं बाएं सदा खुश रहो, आगे पीछे दाएं बाएं सदा खुश रहो, मैं आगे पीछे दाएं बाएं सदा खुश रहो, मैं आगे पीछे दाएं बाएं सदा खुश रहो। यीशु मसीह आया, पापों को धोया, मैं आगे पीछे दाएं बाएं सदा खुश रहो। यीशु मसीह आया, पापों को धोया, आगे पीछे दाएं बाएं सदा खुश रहो। सदा खुश रहो. बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो, बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो, बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो, बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो। यीशु मसीह आया, पापों को धोया, बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो। यीशु मसीह आया, पापों को धोया, बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो। हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. कोणी बसून बसना, प्रेज द लॉर्ड. एक पुटी भांगार बसानी उठा, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आमची गांठ आणि सगळे सारखे आता, प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. आमच्या हात वयर उभारूया, नाईट हात सकल घालूया, एक पुढे बसूया, उठ्या, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो, प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. यस. बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो, बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो, बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो, बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो। यीशु मसीह आया, पापों को धोया, बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो। यीशु मसीह आया, पापों को धोया, बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो। हालेलुया. हालेलुया. आता सगळे सॉन्ग एक पुढे रिपीट करून जाय, प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. सॉन्ग असे असतले, मैं अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो. हालेलुया. हालेलुया. समजाले गे, ऐकाले गे, सगळे लाईन एकच पुढे म्हणून कसा, प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो।
अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो यीशु मसीह आया पापों को धोया अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो यीशु मसीह आया पापों को धोया अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो सगळे ताली बजाओ अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो यीशु मसीह आया पापों को धोया अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो यीशु मसीह आया पापों को धोया अंदर बाहर ऊपर नीचे आगे पीछे दाएं बाएं बैठो उठो ताली बजाओ सदा खुश रहो
खाली करा, तुमकां तुम्ही खालती करा. आज आमकां हात लावचो देव आमच्या सांगात आसा. जोशुआ चॅप्टर 1:6 भिया नाका, हांव तुज्या सांगात आसा. जोशुआ चॅप्टर 1:9 भिया नाका, तू खंय वेशी त्या सुवात पर्यंत हांव तुज्या सांगात येता म्हणलो देव आज आमच्या मध्ये आसा. आम्ही तुका उलो मारया. कष्टांचा प्रताना कष्टाने अडचताना कष्टांचा प्रताना कष्टाने अडचताना निराश नाका धैर्यान आतून तो तुका उखलून देता. निराश नाका धैर्यान आतून तो तुका उखलून देता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका सुका कोपात आसल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका सुका कोपात आसल्या. जेजू आपयता. Exodus chapter 23:25 तू मुझे सांगाता राव. आज त्या खाना जावण्याचे नाव आशीर्वादित करता. आज मी सोम्या सांगता रावया. आज पाठी वेता असताना आम्ही आशीर्वाद सुवात सोम्याची घेऊन वेतल्या. शिरे वेला जेजू गुलोबिया पिडे शिरे वेला जेजू गुलोबिया कोणी जाऊनी बेपाव नासता भलायकीची पाटी दिता. कोणी जाऊनी बेपाव नासता भलायकीची पाटी दिता. दोन्ही हात वयर मारून जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका सुका कोपात आसल्या. जेजू आपयता. जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुझ्या कोण्या पडो देऊन आम्ही लायल्या येसू मी आमचे दयानते. माझ्या पवित्र सुते तू आमच्या मोरचे हालेलुया हालेलुया. म्हाका सुका कोपात आसल्या. जेजू आपयता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमच्या जागेर शर्मी बशी. मग भावा भयणीनो, पयल्या म्हज्या टॉकांत हांवें तुमकां सांगलें आमचे गायी खंय तावन कशे जातात आनी ताका परिहार कितें म्हणून बायबलांत तावन हांवें तुमकां दाखयलें. प्रेज द लॉर्ड. I showed you from where that we get wounds and suffering and how God heals them. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So in this talk I just want to share with you how we knowingly, unknowingly activate curses and we lose blessings. आम्ही कळीत असून कळीत नसताना कशे शिराप ऍक्टिवेट करकान घेता आणि आम्ही कशे देवाचे आशीर्वाद होगडायता.
बायबलाच्या सगळ्या शिकवण्याक आमी गेल्यार एक 5 रितींनी आमी देवा तावन विशेष मापान पयस वेचे पळयता. पयल्या रितीन देवा तावनूच पयस वेचे. कोणा तावन पयस वेचे? देवा तावनूच. आय डोंट वॉन्ट गॉड. म्हाका देव नाका. हांव म्हज्या संवसारांत आसता. 12 जाणांचे तरणाट्याचे प्रॉब्लेम हे ल्हान आसतना इगर्जेक येतात. 10वी क्लास पर्यंत मुकल्या बांकार. फर्स्ट PUC या +1 +2 प्लस आउट. प्रेज द लॉर्ड. मागीर डिग्रींत मोत बिंगरी. प्रेज द लॉर्ड. मागीर मम्मा वाय यू हॅव टू गो टू चर्च. डाडा वाय टू गो टू चर्च. यू गो. आय एम नॉट इंटरेस्टेड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी हो संवसार तसोच. आमकां देवा तावन पयस वर्सा. गॉड इज नॉट काय म्हणतात एक ऑप्शनल सब्जेक्ट. essential for our life. Our life is the gift. Praise the Lord. Praise the Lord. Our life is a gift. You can't challenge God because you are not permanent here. Nobody permanent here. Praise the Lord. कोणी permanent. Father Franklin permanent ना. 40 आणि 100 वर्सां पयलीं हांव नातुलो आनी कितले वर्सां उरता हांगा देव जाणा. Praise the Lord. Nobody permanent. For what are we fighting? What are we living? What are we gaining? आम्ही कितें करता? So God is permanent. आमचे राज हांगा न्ही. आमी हांगा पोरजा. We are pilgrim people. Church is a pilgrim church. Pilgrim म्हळ्यार कितें? हे पिलग्रिमेजाक येतात न्ही गे तुमी. वल्लांगणी येतात. जावं आमच्या थोड्या हरिहराक येयले म्हण सांगलें. आज बांद्रा येतात. हांगा तो नाशिक इन्फंट जिजस पिलग्रिमेज गेल्ले तुमी थंय रावना. थंय फाटी येतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमचें पिलग्रिमेज एक आसा. वी हॅव टू रीच दॅट डेस्टिनेशन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी ते डेस्टिनेशनाक आमी पावो जाय जाल्यार आमकां देवान दिल्ली वाट, देवान दिल्लें सत, देवान दिल्लो उजवाड जेजू. तळयो पेटून दे देवा गर्गांनी. हालेलुया. हालेलुया. There is no other way. I'm convinced. If you're not convinced, it's your tragedy. Praise the Lord. पवित्र आत्मो तुमकां कन्विन्स करता. बायबल आमकां सांगता पवित्र आत्मो तांकां कळीत करता. पवित्र आत्म्यान कळीत करी जाय जाल्यार आमी पवित्र आत्म्याक उक्तें दवरी जाय. वी हॅव टू ओपन आवरसेल्व्स टू द स्पिरीट ऑफ गॉड. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. Hallelujah. Exodus chapter 23-25 परत एक पुटे आमी वाचया. Exodus chapter 23-25 निर्गमन 23-25 वेगी वेगी आता वाचच्यांक इल्लें चड काम दिता हांव. Exodus पयलें कोंकणीन म्हणल्यार कोंकणीन वाचा. 23-25 वाच बाय. इंग्लिशान हांव सांगता. नो प्रॉब्लेम. आनी थोडे वाचचे तुमी. निर्गमन 23-25 23-25. तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची. तुम्ही तुमच्या सर्वेस्परा देवाची मात्र स्तुती करची. आणि हांव तुमच्या खाणांचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो. हांव तुमच्या खाणाचेर आणि उदकाचेर आशीर्वाद घालतलो. See, when you worship me, when you praise me, I will bless the water that you drink, food that you eat. तू देवाक तू आराधन करतना आशीर्वाद. त्या खातीर what is the first commandment? पहिलो उपदेश कोणसो? एका निजा देवाक मारन खांडोडी. मारन दी. कितें दी? मान म्हळ्यार कितें? मान म्हळ्यार कितें? देवा तुझे रेस्पेक्ट गरज ना ते कारण बोगले दोर. देवा रेस्पेक्ट दितात खंय. मान म्हळ्यार कितें? अय्यो देवा म्हज्या हांकां आनी कुमगार दिवन नजो. मान म्हळ्यार कितें? मोरयात खंय. अरे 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 कॅटेकिझम म्हणतो गोतू आमी क्रिस्तांवां. मान म्हळ्यार कितें? आतां वाचलें हांवें 23-25. तुमी म्हाका एकल्याक मात्र कोण आन्सर दिता तांकां हें वाच. हांव गिफ्ट दिता. फाटीं दिचें मागीर. प्रेज द लॉर्ड. मान म्हळ्यार कितें? सोडा. इंग्लिशान सांगा. ह्या कोंकणीक बसना. सोडा. इंग्लिशान सांगा.
काल एखाद्या रॉंग आन्सर दिनाकात गोत्तू ना जाल्यार बसा. प्रेज द लॉर्ड. इंग्लिशान फर्स्ट कमांडमेंट कोण सांगता म्हाका? वर्शिप. वर्शिप म्हळ्यार कितें सांगा? आराधन. मान म्हळ्यार कितें? मान म्हळ्यार कितें? तेंच तेय सांगूंक पुटवाना. प्रेज द लॉर्ड. संग्या म्हळ्यार मान म्हळ्यार मान म्हणल्यार सांगा उक्तें करा तें तोंड. मान म्हळ्यार मान म्हणल्यार आराधन. आराधन. मान म्हळ्यार मान म्हणल्यार आराधन. आराधन. एका निजा देवाक एकानी आराधन कर. आराधन तो कर. मान वर्ड काण सोडा, आराधन दवरा आनी मुखार. प्रेज द लॉर्ड. कन्फ्यूज. मान म्हळ्यार आराधन जाता. दोन वर्ड. एक मान दी, गौरव दी, रेस्पेक्ट, आणि एक मान आराधन. त्या खातीर देवाक रेस्पेक्ट न्ही, देवाक आराधन. रेस्पेक्ट. आराधन म्हळ्यार ही इज एवरीथिंग. ओमनीपोटेंट, ओमनिशियंट म्हणटा हांव. सर्वस्व तो, सर्वेस्पर तो. हांवें कॅटेकिझम काण घेवचें पडलें हांकां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 तर पहिलो उपदेश निजा देवाक आराधन. मान दी, आराधन कर. तर आम्ही कोणाक आराधन करता? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. त्या खातीर पहिलो उपदेश निर्गमन ग्रंथ एक्झोडस 20:1 to तुम्ही वाचताना 1 to 5 तुम्ही वाचताना थंय बरयला मान दिल्यार म्हळ्यार आराधन केल्यार कितें मेळटा, आणि ताच्या उपरांत तुम्ही आराधन करनातल्यार कितें जाता. आशिर्वादा श्राप फर्स्ट कमांडमेंटान बरयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. त्या खातीर निर्गमन 20 आमकां अशें सांगता, देव ही उतरां उलयलो, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलो तो, म्हजे शिवाय तुका दुसरे देव आसचे न्ही. मूर्ती वा कसलेच वस्तूचे रूपणे करिनाका, जावं ते वयर मळबार वा सकला पृथ्वीर वा धरणीपंदल्या उदकांत असलेल्या वस्तूंचे. तुवें तांकां नमस्कार करचो न्ही वा तांची स्तुती करची न्ही, कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, प्रतिस्पर्ध्या सुशिनातलो देव. म्हजो द्वेष करतल्यांच्या भुरग्यांचेर तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवांची शिक्षा बेजशी करतलो, पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक 1000 पिळग्या पर्यंत विश्वासी मोग दाखयतलो, म्हळ्यार म्हजे आशिर्वाद दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. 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 So when you adore me, when you worship me, this blessing will fall. त्या खातीर निर्गमन 23-25 सांगता, तुम्ही मग आराधन करताना आशीर्वादां बेसावा, स्तुती करताना आशीर्वादां बेसावा, तुमच्या खाणा जेवणाचेर आशीर्वादां बेसावा. त्या खातीर आमी इगर्ज मातेन वर्शिप करचे, बापाक, पुताक, पवित्र आत्म्याक, मात्र दुसरे कोणाकी वर्शिप आमी करना. कळ्ळें गी? कट्ट्या भितर गेलें गी, शिमटी मात भायर उरली गी. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आम्ही मोरी एक वर्शिप करना. That is respect. Respect is different from worship. Praise the Lord. Praise the Lord. देवाक समजोवंक तीन मीडिया, एक बाय सीइंग, एक बाय हियरिंग आणि एक बाय रीडिंग. सीइंग पळोवचे, हियरिंग आयकोवचे आणि रीडिंग वाचचे. हे मोतीन दवरा. Praise the Lord. Hallelujah. आता हांव तुमकां प्रोक्लेम करता, यू आर हियरिंग द वर्ड ऑफ गॉड. बायबलान वाचतात, रीडिंग द वर्ड ऑफ गॉड. यू आर सीइंग. हांगा फाटल्यान कोण एक आतो अशें करना आसा, व्हडलो खरेजमेटी प्रिचार म्हणून दिसता. कोण पळय कशें जेजू म्हळें तुमी. प्रेज द लॉर्ड. पण हर एका पिंतुरांनी बोरें दाखोवची सकत आसा, पाड दाखोवची सकत आसा. त्या खातीर बोरी पिंतुरां आसात, पाड पिंतुरां आसात. आमी बोऱ्या पिंतुरा लागीं येता की पाड पिंतुरा लागीं चड येता? प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. But attraction, distraction, distraction. If there is no restriction, no construction. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. त्या खातीर आमी मोरी, ती मोरी जेजूची आवय जावं बरो आमच्या इगर्जींत हांगा 18 स्तेसावां आसात. कितली स्तेसावां? थोडी काउंट करून बसल्यात. तुम्ही हांगा आसात की नांगी पळोवंक थोडे फावटी विसरता हांव तशें. 14 स्तेसावां आसात न्ही गी. हर एक स्तेसांव जेजूच्या क्रुसाच्या वाटे विशयांत, साल्वासा विशयांत आमकां सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या खातीर आमी देवाक सोडून पयस वचचें न्ही. तर देवा सांगता कनेक्शन दवरचें. हांवें काल सांगलें मागणें, देवा सांगता कनेक्शन दवरचें. मागणें मम्मीन मागणें कर म्हूण सांगचें म्हणना. कोण बावार्थान कुमगार काण घेता, थिरावणेक काण गेल्या सक्रामेंत, ताणें मागणें करूंकूच आसा. कित्याक तो जेजूक समजला म्हणलो अर्थ. ताज्या उपरांत समजोवं ना जाल्यार तुजें ट्रॅजेडी.
प्रेज द लॉर्ड. तुझे सलवासांव तू होगडावन घेताय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. त्या खातीर बायबलान आमकां सांगता मनुष्य कुळ कितें करता, देवाक विसरता. तुम्ही टायम मेळ्ळ्यार रोमाघरा बरयलें पत्र पयलो स्वर वळ 18-32 फर्स्ट रोमन चॅप्टर 1 वर्सेस 18 to 32. कोंकणीत एक थोडी उतरां वाच बाय उरले मागीर तुम्ही वाचा. रोमन्स 1 18 to 32. रोमन्स 1 18 to 32 मिळेंगी. वास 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 वास. पूण आपल्या खोट्यापणा वरवीं पूण आपल्या खोट्यापणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी सत परगट जाय नातल्या बरी आडवरतल्या देवबिरांत नातलेल्या आडवरतल्या देवबिरान नातलेल्या मनुष्याचे सर खोट्यापणाचेर मनुष्याच्या सर खोट्यापणांचेर देवाचो क्रोध सर्गी देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवून आयलोलो दिसून येता. मुखार कित्याक देवा विशयांत मनशांनी देवा विशयान मनशांनी समजून घेवंक कितें साध्य आसा तें समजून घेवंक कितें साध्य आसा तें सगळे तांच्या दोळ्याक स्पष्ट दिसता. सगळें तांच्या दोळ्यांक स्पष्ट दिसता. आणि ते देवानच तांकां स्पष्ट आणि देवानच तांकां स्पष्ट कळीत केला. संसार असलेल्या लागायत संसार रचलेल्या लागायत देवाचे अदृश्य गुण देवाचे अदृश्य गुण म्हणजे ताची शासनिक पदवी म्हणजे ताची शासनिक पदवी आणि देवपण ताणे रचलेल्या वस्तूंनी ताणे रचलेल्या वस्तूंनी मनुष्याच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक मनुष्याच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टी पडतात. तशें जाल्ल्यान कसलेंच नीब दिवंक कसलेंच नीब दिवंक तांकां तांकां अवकाश आस्पाद ना. आम्ही म्हणतो निबाक निवणे न्ही थोडे बडे नीब दितात. नीब दिनाकात. देवाक आराधन करशान नीब दिवंक कसो नाकात. देवा मुखार खंयचेय नीब दवरले नाकात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार देव असले वरवीं देवान रचले वरवीं आमी आसा. प्रेज द लॉर्ड. आणि मुखार तुम्ही वाचया त्या मनशा कुळाच्या खोटेपण आज कितें चलता 32 ओळ पर्यंत बायबलांत वाचया. ते बरयलां गिल्ट ऑफ ह्युमन काइंड म्हणून. व्हॉट इज द गिल्ट ऑफ ह्युमन काइंड, व्हॉट इज हॅपनिंग टुडे एक्झॅक्टली रिटन बाय सेंट पॉल इन द चॅप्टर 1 ऑफ रोमन्स. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हणजे देवाक तांणी मान दिवंक ना. देवाक निजा देवाक आराधन करूंक ना. आणि आमी आसा क्रिस्तांवां आनी आमची क्रिस्तांवां निजा देवा फाटल्यान न्ही पोट्टू देवा फाटल्यान धांवता. माट मंत्र काही कोणा घालें कर दवरलां काय पूर्ण दवरलां काय तर तुमकां आतां पूर्ण दवरा. हांगाल मीठ घाल खंय आनी घाल मिरसांग घाल खंय आनी घाल खंय. हांवें तुमकां पयल्या दीस सांगलें मॅसेज दिवन लायफ डॅमेज करचें आनी नाका जाल्ले मॅसेज दिवन विशनां दिवन थोडे फावटी आमकां देवाच्या वाटेन सुकोवचें. तुमची मॅसेज बायबलांत रिगा. तुमचो केदना बायबलांत मंडो रिगाना संवसारांत रिगता मंडो. आनी तो मंडो भार जाता तकली भार जाता तकली फिरवता. तकली फिरवल्ल्यान पिशे म्हणटात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. त्यांचं मुखार तुम्ही देव सांगता सांपावल सांगता तांच्या पिशेपणा पडले काही ते बुरशेपणा पडले काही ते तर आम्ही पिशे घी आम्ही बुरशे घी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर ते तुम्ही आज नियाळा तो चॅप्टर देवा तावन पयस वसा नाकात. पयलो जोगो द फर्स्ट प्लेस इन युअर लाईफ फॉर गॉड. देवाक पयलो जोगो बाप पोत पवित्र आत्मो. कित्याक हांवें तुमकां सांगलें पवित्र आत्मो आकार दिता पोत आमकां गुण करता. सो ट्रायून गॉड परम त्रित्व होली ट्रिनिटी म्हणटा आमी. देवान देवस आमचे मध्ये मनीस जावन जिवन आमकां साल्वासावचे येवजण दिल्लो देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो पयले आमी देवाक बापा म्हणटा वय गे आंबा वय गे आणि आता करेक्ट घडलाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हे रेस्पॉन्स घेवन कित्या इतल्या पाटिंगी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पण पयले हांवें सांगलें पयले देवाक बापा म्हणून. आतां देवा थंय आमकां आपोवन व्हरूंक जेजू थंय आमकां वाट दाखोवंक जेजून रचली पवित्र सभा. टू गो टू गॉड अँड टू एक्सपिरियन्स गॉड Jesus instituted sacraments and the church. Praise the Lord. Hallelujah. तर ही पवित्र सभा कोणाची ओढना येवच्या वर्सा स्वतः दी सांगल्यार पावता. ही पवित्र सभा कोणाची देवाची. प्रेज द लॉर्ड. बापसाहेबाची नाही
एक पाप साहेब गेल्यार आनी एक पाप साहेब येता. प्रेज द लॉर्ड. पहिले जुआं पॉल दुसरो आहलो, बेनेडिक्ट ताणें रिजायन केले, आतां पोप फ्रांसीस, आनी एक 10 वर्सां उपरांत दुसरो येवंक पुरो तो वाचून उरल्यार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो देवाची वी आर नॉट परमनंट. आणि ही पवित्र सभा जेजूची कूड. तर ह्या पवित्र सभेन देवाची वळख कर दिवंक, सक्रामेंत आमकां दिवंक, सक्रामेंताद्वारे आमकां देवा थंय आपोवन हाडूंक आनी आमचें जिवीत ह्या यात्रेक पयणांत पवित्रपणान जियोंक आमकां देवान पवित्र सभा दिल्या. गॉड हॅज गिवन अस दी चर्च. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी ह्या इगर्ज मातेंत मोणयारी आसा, तांकां कितें म्हणटात तुमी? मोणयारांक कितें म्हणटात? काय म्हणटात गी? फादर म्हणटात वय गी. एक हेवनली फादर, सेकंड वन चर्च फादर. चर्च फादर आणि हेवनली फादर वर्ड इज नॉट सेम. कळलें गी? ते फादर तो सर्वशक्त, तो देव संपूर्ण, हे देवाचे मोणयारी. त्या खातीर आमी प्रिस्ट, पास्टर, फादर. सो वी कॉल देम रेस्पेक्टफुल वर्ड. प्रेज द लॉर्ड. वी डोंट अडोर दिस फादर. You don't adore Father Franklin, you respect Father Franklin. वय गी. तुम्ही म्हाका गौरव दितात की त्या हांव देवाचो मोणयारी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तर देवाचे उतर आमकां हाडून आयिल्लें कोणें? देवाचे मोणयारी. वय गी. आदी जावं पुरो हांगा मुंबय कितल्या वर्सां पयलींचे डायसिस म्हाका गोतू ना, आर्च डायसिस. आनी पयले मिशनरी हांगा आयले, जावं पुरो फ्रेंच पदऱ्या बानिगंजचे हांगा आयले, तांणी आरम केलें. पयले इगर्जो तुल्यो. आतां हांगा लोक थंय कोडयाळ तावन गोंयन तावन दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यार तावन आनी हांगा सकट लोक मेळोन मस्त लोक आसा ह्या डायसिसान. प्रेज द लॉर्ड. पूण हांगा भावार्थाचें बी ओंपूंक साबार जाणांनी कामां केल्यांत. वय गी. तांच्या विशयान बायबल कितें म्हणटा? हिब्रू घरा बरयलें पत्र, हिब्रू घरा बरयलें पत्र 13वा अवस्वर. हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 7. Hebrews chapter 13 verse 7. Hebrews 13 verse 7. तुमच्या धार्मिक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. कितें करा? कोणाचो उगडास करा? देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो. हांव केदाळे खंयच्या इगर्जीन ती मागण्या करतना हांव मागता, हांगा पयलें देवाचो संदेश हाडिल्ले व्यक्ती जावं पुरो याजाक रिलिजियस आनी वर्गा वर्गी जावन गेल्ले ते व्यक्ती रिलिजियस आनी पाद्र्याबू आनी आतां सेवा दिवचे ना देवादीन जावन तुज्या राजाक आयिल्ले. आमी हर एक दीस आमच्या तेरसान मागत जाय. प्रेज द लॉर्ड. बायबल सांगता तुमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांचो. कित्याक? तुमकां तांणी बावतिजम दिला, तुमकां तांणी दोतोन शिकयल्या, तुमच्या घरा पिडेस्त आसतना मागोवंक आयल्यान, तुमचें घर बेजमेंट करूंक आयल्यान. म्हणजे तुमी एका पवित्र सभेक ह्या बँड्रा, जोसेफ द वर्कर ह्या इगर्जी सरवले, हांगा जावं पुरो वाकोला, ह्या महिम, दुसऱ्या निरोल, दुसऱ्या इगर्जेक सरवलो लोक तुमी. प्रेज द लॉर्ड. सो तुमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमच्या देवाचो संदेश हाडलेलो उगडास करा. मुखार. आपली जिणी ताणी कशी अखेर केली ते चिंतून पळया. आणि तुम्ही कितें करी जाय? आपली जिणी ताणी कशी अखेर केली ते चिंतून पळया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. रिफ्लेक्ट हाऊ दे टॉइल्ड फॉर यू इन द पॅरिश. प्रेज द लॉर्ड. मागीर आणि त्यांच्या भावार्थाची देख घेया. तांच्या भावार्थाची देख घेया. इंग्लिशान काढलें गे बाबा. वास वास वास. Remember your former leaders. Remember your former leaders who spoke God's message to you. Who spoke God's message to you. Think back on how they lived and died. How they lived and died. And imitate their faith. And imitate their faith. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुमच्या पूर्वजांनी हांगा काडले कष्ट मलगाडांनी कुटुंबांनी तितल्यानच आमची मलगाडी तांणी काडले कष्ट तांचो भावार्थ उगडासा काडा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. वर्स 17 वाच बाय 17.
Obey your leaders obey your leaders and follow their orders. and follow their orders. They watch over you, your souls, They watch over your souls. without resting, since they must give God an account of their service. They must give God an account of their service. If you obey them, If you obey them, they will do their work gladly. they will do their work gladly. If not, If not, they will do it with the sadness, if they do it in sadness, and that would be of no help to you. that will be no help for you. कोण आहे? तुमच्या वडिलांक खालजया तुमच्या वडिलांक, कोणाक वडिलांक, धर्मीक फुडाऱ्यांक, वडिलांक, संदेश हाडलेल्यांक कालजाया, आणि त्यांचे उतर ऐका. and you listen to them. तांचे उतर ऐका. तुमच्या आत्म्याचे ताणी लेख दिवंक आसा. तुमच्या आत्म्याचे ताणी लेख दिवंक आसा. खंयचे लेख दिवंक आसा? हॅलो, खंयचे लेख दिवंक आसा? जावं बरं आयतार आयतार पाद्रा सांगता इतले खाणे आयले, ते आयल्या, हे आयल्या, बांदूक आयल्या, गेलो आयल्या, ते बरोबर लेख अकाउंटात येता. पूण आनी एक लेख आसा. खंयचे लेख? आत्म्याचे लेख. हर एक याजकान, हर एक फिरगतशींत जावं बरो विगार ताणें आत्म्याचे लेख दिवंक आसा. त्या खातीर तुमी विन्सेंट दे पॉल सोसायटी गी, मोरियल सोडेलिटी गी, आनी कितें तुमचे SCC गी, ल्हान क्रिस्तांव समुदाय गी आसात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. तर एक याजकाक वरती तो तुमचो आत्म्याचें पोशण करचो. तुम्ही येऊन दीस सोडून दी आयताराच्या मिसाचें बलिदान मात्र न्ही, हर एक दीस मिसाचें बलिदान तो भेटयता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कोणा खातीर भेटयता? लोकां खातीर तो भेटयता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. सो तांणी तुमच्या आत्म्याचे लेख दिवंक आसा देखून तुमचे विशांती केदाळाय जागृत रावतात. केदाराय जागृत रावतात. पण थोडे फावटी याजक म्हणटात आमी परवानगी दिना, तांकां कळीत ना कित्याक थोड्यांनी मिसयूज केल्ली आसा. मागण्या ग्रुपी मिसयूज केल्ले आसात. आज हांगा परवानगी दिवंक कारण कितें? पाद्र्याबांनी पळयलां, पाद्र्याबात म्हाका सांगतात कितले बरे मागण्या ग्रुपाचे सांदे करतात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. कित्याक पवित्र सभेक तुम्ही विधेय जावन आसात आणि तुम्ही कितेंय करतात ते याजका कालजावन करतात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. याजका कालजावचे म्हळ्यार पवित्र सभेक कालजावचे, पवित्र सभेक कालजावचे, जेजू कालजावचे. केओस न्हय इगर्ज मातेन. उरल्या पंगडांनी बरो केओस. आज एक जालो, फाल्यां ते पंगडांनी एक गेले, घराघरांनी गेले, आनी खंय गेले, आनी खंय हॉटलांनी गेले फुटोवन. पूण हांगा केओस ना. एक इगर्ज, एक काळीज, एक आत्म्याचे लेख दिवंक आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर तुमच्या विशयान ते केदाळे जागृत करतात. ही तांची जबाबदारी ताणी संतोषान पाळी सारखे तुम्ही चला. ही तांची जबाबदारी ताणी संतोषान पाळी सारखे तुम्ही चला. तांकां तुम्ही खंतीत घालतात जाल्यार तांकां तुम्ही कंती घालशात जाल्यार तुमकांच ते पाडाक पडटले. कोणा पाडा पडटले? तुमकांच पाडा पडटले. तुम्ही तुमच्या इगर्जेच्या विगाराक, पवित्र सभेक खंती घालतात जाल्यार ते तुमच्याच पाडाक पडटले. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. या जाकाचे लेख तुम्ही दिवंक वचनाकात. ते देव पळयतलो. प्रेज द लॉर्ड. हांवें पळयलां खंयच्या इगर्जेंत एक याजक परमानंट रावना. 100 वर्सां जाल्यार ट्रान्सफर, आनी एका गेल्यार ट्रान्सफर, मागीर निमाणे ओल्ड एज होमांत आसतात, मागीर ते हुंगोवंक वचना कोणी. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ताज्या मिसांव जाल्यार तो गेलो, पूण ताज्या सांगाता मेळोन एका काळजान, एका मोनान परजेनी ताणें सांगाता मेळोन करचो वावर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ते तुमच्या कंतीक, तांकां कंतीक घाल्यार तुमकां ते पाडा पडटलें. बायबल आमकां सांगता तुम्ही तुमच्या याजकां खातीर मागा जाय, रिलिजियसां खातीर मागा जाय. तांची कुलपां काडची, कोडे काडच्यो मात्र न्ही. कित्याक आयच्या दिसा संवसारांत देवपणी उणें जाते ते आसात. परगांवां गेल्यार 5 इगर्जेक एक पाद्र्याब आसा. पाद्र्याबा पुरो कडेन वचूंक जायना. थोड्या वर्सां फाटीं कॅनडा गेल्लो. एक विगार 5 इगर्ज्यो. आमी एटलिस्ट लक्की, आनी तुमी हांगा असले लक्की कित्याक तुमच्या नॉर्बटान कॉंग्रिगेशन जाल्ल्यान हांगा सबार पाद्र्याब 100 जाण पाद्र्याब कम्युनिटीत आसतात. नाजाल्यार विगार हांगालचे एक ल्यांगत कित्याक सगळ्या DSCCंत पाद्र्याब आसनात. आनी थोडे व्हडले फिरका जाल्यार 2 जाणां घालतात. 2 जाणांकी वावर करूंक तितलो वावर आसता. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर आज आमकां जबाबदारी आसा आमच्या याजका खातीर मागोवंक, याजकांक बोळ दिवच्या खातीर देवान मागोवंक. आनी याजका खातीर तुमी मागतना तुमकांय देवाचे आशिर्वाद मेळटात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पहिले आशीर्वाद हांवें तुमकां सांगलें तुम्ही देवाक आराधन करताना. दुसरे आशीर्वाद हांवें तुमकां सांगलें तुम्ही तुमच्या ह्या जागा देवाच्या म्हणयारी तांकां गौरव दिताना तांच्या सांगाता मेळोवन तुम्ही वावर करताना पिरगस कुटुंब बांदून हाडताना देवाची पवित्र सभा बांदून हाडताना आशीर्वाद जाता हांव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तिसरे आशीर्वाद बायबल आमकां सांगता मालाकीचो बुको तिसरो आवाजवर कोंकणीत 1734 तिसरो आवाजवर ओळू 8 मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 8. मनशान देवाक फसोंक जाता कितें मनशान देवाक फसोवंक जाता कितें तरी पूण तुम्ही म्हाका फसोंक सोदतात. तरी पूण तुम्ही म्हाका फसोवंक सोदतात. तुम्ही विचारतात आमी तुका कशें फसोंक सोदता. आमी तुका कशें फसोवंक सोदता. तुमच्या दशमांशांनी आनी दानांनी तुम्ही म्हाका फसोंक सोदतात. तुम्ही म्हाका फसोवंक सोदतात. यू चीट मी. यू आर चीटिंग मी विथ युअर गिफ्ट्स ऑर विथ युअर टाइट्स. मुखार तुमचेर शिराप पडला कित्याक. कितें पडला. शिराप कशें शिराप पडटा. देवाक आमी फसयतना शिराप पडटा. देवाच्या उतरा विरोध हांव ह्या जाग जावनी तुम्ही लायक जावनी आमी इगर माते विरोध वसोंक ना. म्हणजे गोळे विरोध हांवें वसोंक ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हांव विरोध केल्यार म्हाका खाण सोडटात इगर्ज माथ्यांत हांव कॉंग्रिगेशनांत भायर दवरतात. कारण इतलेंच हांव अविधेय जावंक ह्या जाग जाल्लो न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर तुम्ही तुमच्या दशमांशांनी तुम्ही फसोवंक सोदतात. दॅट मीन्स यू आर चीटिंग मी. सी हाऊ ब्युटिफुली गॉड टेल्स. मुखार वाच. तुमचेर शिराप पडला कित्याक तुम्ही तुमचे सगळे तुमचेर शिराप पडला कित्याक तुमचे सगळे राष्ट्र तुमचे सगळे राष्ट्र म्हाका फसोंक सोदतात. म्हाका फसोवंक सोदतात. म्हज्या मंदिरांत खाण आसचे खातीर म्हज्या मंदिरान खाण आसचे खातीर तुमचे पुरते दशमांश तुमचे पुरते दशमांश भंडाराक हाडा. हे परी आता म्हजी परीक्षा करा. हे परी म्हजी परीक्षा करा म्हणटा दळबरांचो सर्वेस पोर. आणि हांव तुमचे पासत मळबाची दारां उगडून तुमचेर भरपूर आशीर्वाद तुमचेर भरपूर आशीर्वाद वतलो की ना म्हूण पळया. तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करून दिवचो ना. आणि तुमचे दाका मळे थोड दिन आसता रावचे ना. म्हणटा दळबरांचो सर्वेस पोर. तेन्ना सगळी राष्ट्रां तुमकां सदैव म्हणटली कित्याक तुम्ही सुख संतोषाचो देश म्हणटा दळबरांचो सर्वेस पोरो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या खातीर बायबलांत एक उतर आसा दिया तुमकां दितेले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मागा तुमकां मेळटले. तें सगळ्यांक वता आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दिया म्हळ्यार अर्थ कितें. तुम्ही चिंती नाकात केवळ पयशे मात्र म्हण चिंती नाकात. ते एक भाग दिवचें कितें पवित्र सभेक. तुम्ही कितलीशीं जाणां इगर्ज मातेंत आसतना इगर्ज मातेंत मस्त नमुन्याच्यो सेवा आसात की ना. पॅरिश काउन्सिल आसा. कितली जाणां तुम्ही पॅरिश काउन्सिलांत आसात. पॅरिश काउन्सिल फायनान्स काउन्सिल लिफ्ट युअर हँड्स डोंट वरी. थोडी पॅरिश काउन्सिल फायनान्स काउन्सिलांत आसात. कितलीशीं जाणां तुम्ही विन्सेंट दे पॉल सोसायटींत आसात. कितलीशीं जाणां मोरियाल सोडॅलिटींत आसात. लिजन ऑफ मेरी सुमार जाणां आसात. कितलीशीं जाणां तुम्ही विविध जावं पुरो मागण्या ग्रुपांत आसात. मागण्यांत आसात. पळया ही सेवा. दिस इज सर्वीस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कळ्ळें की हे तुम्ही दांत एक वांटो दिवचे म्हळ्यार तुमच्या सेवेंत तुमच्या क्रिस्ती भावार्थान तुम्ही दिवचे इगर्ज माता बांदच्या खातीर पुढच्या खातीर न्ही. समजलें की. प्रेज द लॉर्ड. जावं पुरो फायनान्स कमिटी इगर्जीन विविध एवकारिस्ती मिनिस्टर दुसरी सुमार आयोग आसात. महिला आयोग 18 आयोग आसात. तुम्ही पळोवंक गेल्यार सोमा हेल्थ मागीर यूथ YCS YSM डिफरंट आसात. हे कित्याक आसात की म्हळ्यार ही एका नमुन्याची सेवा
आमी थंय सेवा दिवंक थोडो वेळ देवाक दिसय. आज म्हजें काजिनाचें तूं म्हाका मेळोवंक आयलें, ताज्या भावाच्या काजाराक 12 वरांक मालाड तावन इन्विटेशन दिवंक आयलें. आनी हांवें विचारलें, ते हांगास शिकलें, BEd केलें, MA केलें, आतां ते इस्कॉलान ते शिकयते आसा. कितलो सांबाळ मेळटा? 30,000 मेळटा म्हज्या हाताक म्हणालें. हांवें म्हळें तूं पोरगांवाक आनी खंय वचनाका, हांगा 30,000 मेळ्ळ्यार ते सांबाळ तुका मस्त पावता. ते म्हणाले म्हाका पोरगांवाची आशा ना, थोडी दुबय मस्कत म्हूण धांवतात. आतां दुसबोयान मस्कतान कामां नात. थंय गेल्ल्यान शिगत पाप त्या उज्याक त्या हातूं बरीं कामां आसल्यार ओडना, इल्ले गुले जातात, पयशे जातात. आनी ते म्हणाले हांवें उरलो टायम कितें करता, म्हाका ही गरज लागीं आसा, हांव कॅटेकिझम गाणी घेता. तरणाटे चेडूं 24 इयर्स. मागीर हांव प्रेयर ग्रुपा सेरवालां कॉयरान सिंग करता. आनी हर एक दिसा आमच्या प्रेयर ग्रुपास आसा. आय एम फुल्ली इनवॉल्वड इन द चर्च. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मम्मी पप्पा टेन्शन ना ताज्या विशयान. ते म्हणटा म्हज्या विशयान मम्मी पप्पा टेन्शन करचें म्हणना. म्हज्या काजाराक हांव तूं पयशे करता, हांव तुजी येता, कांय प्रॉब्लेम ना. म्हाका शोभाव भयणीनो, कित्याक तें तशें जावंक कारण ताजी आवय म्हाका कोत्ता. तें गोंयकार, म्हजो काजीन हांगा बॉम्बेस आसलो, आतां पोरगांवांत आसा. ताका मस्त भावार्थ म्हज्या वणयेक, मस्त भावार्थ. हांव केदारला गेल्यार ती जावन म्हाका हांगा पळोवंक येता, नाल्यार आपोण व्हरूंक येतात. तांच्या घरा वचचंयच. ल्हानता हांव भुरग्यांनी पळयलें आवयन इगर्जेक वचचें, इगर्जेन हेल्प करचें, कॅटेकिझम गाणी घेवचें, भुरग्यांक बऱ्यान मोगान पळोवचें. प्रेज द लॉर्ड. कोणें देख दिली? आवय बापायनी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पण हांव चिंता, आवय बापायन भुरग्यांक जल्म मात दिवना, दांत एक वांटो इगर्जी दिते आती. प्रेज द लॉर्ड. सेवा, सर्वीस. 3 नमण्याची सेवा आसा. कितल्या नमण्याची सेवा आसा? गट्ट सांगा, कितल्या नमण्याची? पळया तुमी खंयची सेवा करतात म्हणून. घरा भितरय 3 नमण्याची सेवा आसा. संवसारांत ती 3 नमण्याची सेवा आसा. पॉलिटिक्सांत ती 3 नमण्याची सेवा आसा. एक सेवा मोर्जेची सेवा. खंयची सेवा? मोर्जी दाखोवंक. थंय कांय चलना, कामां चलना, मोर्जी. ताजें नांव तो व्हडलो मनीस, खंयच्यान व्हडलो की देव जाणा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोणाक व्हडलो म्हणजे काळजान कोण बरो आसा, हू इज गुड इन हार्ट, ही इज अ ग्रेट पर्सन. पळोवंक सायजाल्लो मनीस व्हडलो न्ही, ह्या दौलात दाखोवचो मनीस व्हडलो न्ही. प्रेज द लॉर्ड. मोर्जी दाखोवचो मनीस व्हडलो न्ही. सो मोर्जेची सेवा. कित्याक? म्हजें नांव येजय, हांवें मुखार आसचय, म्हाका म्हालो घालीचय, म्हाका थँक्स म्हणचय. हांव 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 म्हळ्यार एमकोंड. प्रेज द लॉर्ड. ती सेवा देवाची सेवा न्ही. दुसरी सेवा आसा. दुसरी सेवा खंयची कोत्ताय? खोर्जेची. खोर्जेची कित्याक म्हळ्यार हांव वचना जाल्यार पाद्र्याक काले म्हणटा, वॉट फादर वील टेल मी इफ आय डोंट गो. दॅट्स वाय आय एम गोईंग. नेमसेक जॉइंड Legion of Mary. Namesake Vincent de Paul. Nothing, no fruit. From the beginning and now forever and ever same. Praise the Lord. No productivity, no creativity. Praise the Lord. Praise the Lord. पळया कली सेवा कोरजेची. नंबर फिल करूंक, गॅप फिल करूंक, डोंट कम. ताज्यो ज्ञान आसता रावचें बरें. 2 मोर्जेशी नाका, कोरजेशी नाका. तिसरी गरजेची. प्रेज द लॉर्ड. हांव गरजेची सेवा करूंक येता. देर इज नीड, माय प्रेझन्स इज नीडेड देर. त्या खातीर हांव आसा. नंबर फिल करूंक न्ही. घरा भितरी थोडी आसात न्ही, थोडे ताज्या संवसारांत त्यात थंय ना. बायल बाप वत धाडटा, ना घोव एकलोच वत धाडटा, ना भुरगीं हें करतात. आमी सक्कड सांगाता गरजेची सेवा कुटुंब. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 तर देव सांगता तुम्ही म्हाका फसोवंक सोदतात कितें? फसोवंक म्हळ्यार कितें? पळया एक इगर्ज माता. आज आमी एटलिस्ट लकी इंडियन. हांव स्कॉटलँडाक गेल्लो गेल्या त्या वर्सा 2015 म्हज्या राज्यांत. 2016 जानेवारींत हांव थंय आसलो स्कॉटलँड कॅथेड्रलांत. आनी म्हाका तो विगार म्हणूंक लागलो, तो कॅरिझमॅटीक विगार. हांवें आनी कॅथेड्रल बंदुगेरेचें पडटा. कित्याक म्हणून विचारलें. म्हज्या कॅथेड्रलाचें रीण 80,000 पावंड आसा आनी कॅथेड्रल मेंटेन करूंक जायना. कित्याक मेंटेन करूंक जायना? लोक इगर्जेक येना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. गव्हर्मेंट म्हणटा आमी तुमकां पळयतात. आनी चिंतला गव्हर्मेंटान पळयल्या पुरो देव काल्याक जायचंय.
त्या खातीर 50 वर्सां उपरांत मेंटल प्रॉब्लेम सुरू जाता आनी आमची इंडियाची नर्सां त्या गांवाक येतात. प्रेज द लॉर्ड. पळय पुरो रिवर्स म्हणटात न्ही गुंते आसा. हांव पुरो एसेस करून आयलो थंय पळोवन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आज आमकां कोत्ता आमी सपोर्ट करता रिट्रीटा सपोर्ट करूं पुरो बऱ्या कामाक सपोर्ट करा. फूल या फुलाची पाकळी ते तुमी कितें दितात खऱ्या मोनान बऱ्या मोनान दिया. पुरपुरोन खंडीत दिनाका ते आशिर्वाद जायना. पुरपुरता जाल्यार दिवकी वचनाकात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खंय जावंक पुरो आतां पयलें व्हडल्यो व्हडल्यो पार्टी करतालीं. हांवें आतां पळयलां मस्तो जाणां गांवाक येतना परगांवांत हांव न्हू खंय मदर तेरेजाच्या आश्रमाक गी सियोन आश्रमाक गी व्हायट हावस मँगलोर गी स्नेहालया जोसेफ म्हणून एक आश्रो चलयता थंय भुरग्यांक आपोवन बर्थडे आचरण करतात. प्रेज द लॉर्ड. तुम्ही बेश्टे पयसो वेस्ट करनाका. तें जेवण आसा पळय त्या दिसाचें एक दीस वचो संतोष पवा त्या भुरग्यांक तें जेवण तांकां जेवण ना म्हणलो अर्थ न्ही. तुमच्या भुरग्यांक थंय कितें घडटा म्हणलें एक लिसांव तुमी शिकयतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या खातीर आमचें मनुश्यपणू इम्पॉर्टंट. दांत एकवटो म्हळ्यार कितें आमी दांत एकवटो देवाक दिता. म्हणजे देव सांगता म्हज्या भंडाराक आण घाल म्हळ्यार दुबळ्या दगत्यांक आदार. त्या खातीर आमच्या पिरगाची विन्सेंट दे पॉल सोसायटी आसची. हांवें पळयलें 4 मंडे असतात. 4 हेड्स विल बी देर इन विन्सेंट दे पॉल सोसायटी. पाप तांनींत पॉकेटींतल्यान घालीचे तांनींत करीचे. कितलोसो लोक दुबळो ना तुमच्या पिरगाचेर. कितलींशीं हांगा कश्टान नात. म्हाका कोत्ता हांव पिरगाचीत आसता कितल्या जाणांक रेशन हांव दितलो सिस्टरा कडेन दिवंक सांगतलो. दुबळी आहात. त्या खातीर गरजेवंताक आमी पळोवंक आसा. आमचे पॅरिश कावन्सील आमचे मरियाळ सोड्यालिट्यान खंयचेय जावंक पुरो हे नीड आमी पळोवंक आसा. त्या खातीर आमी कितें घालता दास एकवटो जावं पुरो इगर्ज मेंटेनन्स आसा दुसरें सक्कड आसा. कित्याक म्हळ्यार आमची इगर्ज आमी सांबाळूंक आसा. आनी ह्या द्वारे आशिर्वाद बेसांव आमकां देव म्हणटा दांत एकवटो घाल तुका आशिर्वाद मेळटा गी ना गी म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव दिल्ली 2011 इसवेन गेल्लो. दिल्ली 5 वर्सां आसलो. आनी दिल्लींत KCA कोंकणी कॅनरा एसोसिएशन एक संघटन आसा सुमार 50 वर्सांचो. आनी ताचो एक भाऊ प्रेसिडेंट आसलो. तो बरो कॅरिझमॅटीक मनीस गांवांत गांवचो. आनी हाका बारीक कितें म्हणटात इंट्रस्ट. फादर फ्रँकलीन तुमी पुरो हिंदी रेट्रीट म्हाका हिंदी येनातली ताणें हिंदी शिकयली व्हरून. आनी या फादर हिंदीन कोंकणीन उट्टूक म्हणा. प्रेज द लॉर्ड. सो हांव गेलो ताजे उट्टू. तशें हांव हिंदी येता. ताजे उपरांत म्हणलो कोंकणी हांगा ना कोंकणी सुरकारी आमचे 500 जाणां आसात हांगा दिल्लीन. तांकां काले म्हण हें केवल क्लब एसोसिएशनान कल्चरल प्रोग्रामान स्पिरिच्युअली दिया तुमी आसात न्ही. हांवें पळयलें हाका बारी झील वो सकाळीं दीस राती पुरो धांवता. खंय धांवन सकत घेवंक ना म्हणून हांवें विचारलें. अरे ताजें नांव विन्सी म्हणून. विन्सामा तुका खंय धांवन ही सकत मेळ्ळी म्हणून. तो म्हणूंक लागलो फादर म्हाका मागणें म्हळ्यार जायनातलें फादर. एगरीच्या बागल्याक गेल्यार हांव त्या दारा कडेन दार राखोंक रावतलो. म्हणजे बायल मात्र पयल्या बांकार वचोन बसतालें. बायलां तुमी पयल्या बांकार बसचे सुकय नाकात. एक दीस गोवी तुमचे वट्ट पयल्या बांकारान बसता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक तुमचें मागणें तितलें पावरफूल. प्रेज द लॉर्ड. कितें जालें ओ बरो मनीस गो बायलां बऱ्या नात. तो बिजी कित्याक म्हळ्यार ताणें काम करनातल्यार पोट भरना. ताजें एकच वर्क करीचें काम करीचें. आनी ताजें काम केलें की म्हळ्यार तो इन्शुरन्स पॉलिसी करची. कोणाक गाळ घालचें जाळ घालचें पळय न्ही वचोन. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर बायक घाणून धांवचें न्ही. हें बायलांचें बरें इंडियन रेतेर दिता मागणें करता प्रेजमेंटशीप करता. ही गरजेन पुरान मुखार आसा कोयरान. तिका एकच टेन्शन म्हज्या घोवांनी म्हजे वट्ट येचें म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खालें पुरो टेक्नीक केलें खालेंय जायना. घोव बरो मोग करता आडलें पुरो घालता पूण मागण्याक ताका बरो ताका टायम ना. तो बारी बिजी संवसारांत. प्रेज द लॉर्ड. थोडे तुमचे घोव बरे आसतात ते खंडापट्टे बिजी भायर. इगर्जी तांकां टायम ना. रे तरी कोण 2 तावन 7 वरां बसता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. एक दिसीन आयडिया केली. कॅथेड्रलांत रेतेर चलताली कॅथेड्रलांत. आनी रेतेरीन केदाळीने मुखार बसचें. एका कळीत आसा रेतेर 5 वरांक सुट्टा म्हणून. हिने आयडिया केली गोवाक सांगलें 4 वरांक सुट्टा म्हणून. कित्याक म्हळ्यार हिका कोत्ता 4 वरांक आराधन सुरू जाता. आराधना टायमार म्हणी म्हजो घोव येवं दी म्हणून. हांवें बायलांक थोडें टॅक्नीक दिवचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. सो 4 वरांक गेलो भायर रावलो. रेतेर चलते आली आराधन चलते आसलें. हाका बायल एका पोवंक जायना. फोन करया म्हळ्यार तिणें फोन स्विच ऑफ करून ती बसल्या मुखार. आनी त्या क्रावडा मध्ये भितर वचोंक जाता इगर्जींत जायना.
हो रावलो दारा कडेन रावलो आराधनाक क्रिस्तांवने कातोलीक जसो आदीन तसो आतां आनी सदां सुरवात आमेन दिंबी गेली ताणें आतोबार मागलें बसलो फाटल्यान आसलो मागलें एक वर मागलें फादराबाचो सरमांव पुरो आयकलो निमाणें फादर बेंत आशिर्वादा विशयान सांगता आसलो दांत एक वांटो तुमी दिवन पळया देव तुमकां दिता की ना म्हणून मागीर रेतेरी खातीर केलें कलेक्शन करताले आनी आजे तकली काम करूंक लागली थोड्यांच्या तकलेन मेंदू आसता थोड्यांच्या तकलेन किडनी आसता आनी त्या किडनीन फातर आसता तो भारी डेंजर तो किडो आसता तो किडो इतलो खेळटा की इतले तितले करता की पुरो सवाला राजाव आसता हो म्हणूं लागलो हो पाद्र्या भो आपणाक पयशे जाय म्हण सांगच्या खातीर हें पुरो करते आसा आनी तो पाद्र्या म्हणूं लागलो दांत एक वांटो घालून पळया तुमकां मेळना जाल्यार तुमी घाल्ल्या पयशे हांव तुमकां पाटी दिता म्हणून ह्या विनस्यामान तें उतर गट्ट धरलें पाटी दिताले ताणें बोल्सांतलो 500 नोट आयलो भितर चेपलो 1000 नोट आयलो भितर चेपलो 100 व्हडलो नोट घालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ताच्या उपरांत पुरो रेतेर जाली रेतेर जावन जाताना बायल एक बायल थंय गेली आनी म्हणून ये फादराबाचे बेसांव घाण घेवन या हाका फादरा कडेन वचो जालें कितें एड्रेस आनी फोन नंबर घाण घेवचे जालें प्रेज द लॉर्ड त्या खातीर गेलो मागणें केलें फादराबाक विश केलें फादर तुजें म्हाका कार्ड दी फादराबान कार्ड दिलें फादराबाक वतू ना कित्याक कार्ड इसारता गे म्हण हाज्या मोतीन 100 घाल्ले 200 मेळ्ळे फाटी म्हाका 200 मेळना जाल्यार फादराबान 40 सांगलें म्हण हांव प्रूव करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या खातीर थोड्यांक हांवें सांगलें तकलेन मेंदू न्हय किडनी दवरल्या म्हणचे जाल्या मनशांक प्रेज द लॉर्ड राजाव तांचें ओपिनियन हो गेलो विनश्याम गेलो ताज्या उपरांत म्हाका विनश्याम सांगता फादर त्या दिसा न्हू म्हाका इतले आशिर्वादांक त्या आराधनाक हांव गेलो त्या पाद्र्याबाचें उतर आयकलें आनी म्हाका पयलें पॉलिसी सोदून वचो जालें घराघरांनी काणगे साहेबा करा साहेबा आतां फोन कर विचारतात विनस्याम हांवें पॉलिसी करताय तूं फादर टायम ना फादर तर देवान म्हजें काम केलां जाल्यार हांवें कितें करी जाय आतां देवाचें काम करी जाय विनस्याम काराजमॅटीक जालो आतां कोंकणी रेतेर पयले बुटी हांवें आनी ताणें सुरू केल्लें दिल्लींत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूर्व व्हडलें कन्वेन्शन दवरलां ताणें सप्टेंबरांत 21, 22, 23 जीवन ज्योती आश्रम बुरारींत तो म्हणून ये फादर तुमी आमी करया हे नॉर्थ इंडियन जाल्ल्या बरो कोंकणी लोक घाल कन्वेन्शन करया ताजें तें झील खंय जावन आयलें तो सांगता फादर पयशे देव दिता फार्मास बसां करता लोकांक हाडूंक हांवें म्हणलें कर्ज नाय साहेबा स्वाती फादर कर्ज देव दिता प्रेज द लॉर्ड कॉन्फिडन्स पळया ताचें पळय वेन वी आर विथ गॉड you will experience blessing when you are not with God you will you don't experience these things you will be having your own opinions तुझेंच thinking तुझे राजा तुझे argument आणि तुझेंच जिवीत थंय पवित्र आत्मा थंय आकार ना praise the Lord hallelujah hallelujah तिसरें हांवें सांगलें दांत एक वांटो आशिर्वाद त्या खातीर तुमी दितात खंयच्याक बऱ्या कामाक दितात आश्रयाक दितात म्हाका कोत्ता आसा मस्तू जाणां परगांवांत आसलीं दुबळ्यांच्या शिकपाक दितात थोडी म्हज्या कडेन विचारलें फादर कोण म्हण शिकचे आसा जाल्यार सांगा दुबळीं आसा जाल्यार सांगा या खंय आश्रमाक दी हांव तांकां गायड करता तुमी हांगा दिया त्या आश्रमाक दिया खंय कित्याक थंय पळोवन तितलें सुलाभ ना ह्या मादार तेरेसाचें आसा तुमी दिया ह्या द्वारे आमी गरजेची सेवा करता दांत एक वांटो देवाक दिवचे देवाक दिनातल्या वेळार देवाक दिवचे आमी सुद्दां दवरल्यार त्या आस्पत्रेक बिल्ल बांदूंक पडटलें गरजेक प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या खातीर सांगणी आसा भुरगीं आसल्या घरांक आनी देवाळाक रित्या हातांनी वचनाका मालगडे म्हणटालीं न्ही गे आमी ल्हान आसतना कोणीय घरा आयल्यार काल चॉकलेटां मम्मू वाटलां घेवन पळयताले हांव प्रेज द लॉर्ड देवाळाक येतना आमी कितें करताले हांव बाबू पयशे दितालो 15 पयशे त्या दाळा 5 पयशे आयस कँडी खावंक 10 पयशे खाणीक हे घालूंक 15 पयशे दवरल्यार आमकां आयस्क्रीम मेळटालें काडयेचें त्या दाळा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळय ल्हानतां न्हू भुरग्यांक हें दान धर्म बरें करचें शिकया बिरमो दिवच्यो शिकया काणवळेच्यो करण्यो शिकया प्रेज द लॉर्ड तेच देव सांगता तुमी म्हाका फसयनाकात तुमी फसोवन शियेनाकात हांवें तुमकां काम दिलां हांवें तुमकां स्कील दिलां हांवें तुमकां बोल दिला हांवें तुमकां भलायकी दिलां तुमी म्हाका विसरनाकात वेन यू फॉरगेट मी वेन यू अडोर मी वेन यू कम टू मी आय विल ब्लेस यू कम टू मी म्हळ्यार केवल येवचें न्ही आमकां कितें बरें करूंक जाता कितें हेल्प करूंक जाता आमी करचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया
दोन्ही हात आमच्या काळजाच्या दोऱ्या एक घडी बोर दोळे आमच्या दांपिया येथीन विशेष गडीत हांवें तुमकां सांगलें निजा देवाक आराधन करचें देवाक आमी आमची दानां दिवची सोमपुर आयताराची काणी काडण्यात येतात मार्केटीत हांव हाडणे नाकात वचून कितें बरें जाय गरजेचें जाय तें तुमी दिवचें ते आदार जावचे बरी जावं पुरो ती काणीक तुमचे पयशे वस्तू रुपी देव आमकां आशिर्वाद करून दी देवाक आमी आराधन करतना आशिर्वादान तो आमकां भरता कृपेन तो आमकां भरता सत्तेन तो आमकां भरता आमच्या जिवितांत असलेले उणेपण तो काडून उडयता मुझे सांगता मागया मोगळा सुमिया जेजू मोगळा सुमिया जेजू ही देवाच्या उतराची सता ही देवाच्या उतराची सता आमकां उगडापी केल्ल्या खातीर आमकां उगडापी केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दितां सुमिया जेजू सुमिया जेजू आमचेर दया दाखय आमचेर दया दाखय आमचे हे जिवीत तुका समर्पण दिता तुका आराधन करूंक तुवें दिल्ल्यांतलें तुका दिवंक तुझ्या मणियारांक गौरव दिवंक गरजेची सेवा करूंक पवित्र सभेन साक्ष जावंक तूं म्हाका आपोवणें दिताय त्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता सुमिया जेजू तुजे तावन पयस गेल्ल्या खातीर म्हज्या अहंकारान जियेल्ल्या खातीर हांव पश्चातापावता तुजी वाट धरूंक त्या वाटेन चलोवंक त्या वाटेन जियोंक म्हाका कृपा दी जेजू तुजे सरशिलो वेगळो सोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका सुमिया जेजू मुजेर दया दाखय सुमिया जेजू तुज्या सक्तीन अभिषेक कर हालेलुया हालेलुया दुनिया तो हिरो भरून वड्यादार स्तुती करूया हालेलुया अभिषेक मागण्या वेळा आमकां अभिषेक कर आमकां दोळी रस्ता कर ब्लेस तळयो पेटून देवा गर्गां दिव्या